दिसाची पीसी दिल्या 7 दीस मोयरा एसॉल्ट केसीन आमी पयलेच दिसा ऑफेन्स जाल्लो पळय ते दिसा एकल्या एक्युजाक धरलेलो तेका प्रोड्यूस करून 6 days पुलीस कस्टडी घेतलेली. काल सेकंड एक्यूज जो मेन एक्यूज आहा रवी नायक तेका काल अरेस्ट केल्लो आहा आनी आयज तेका प्रोड्यूस केल्लो आहा कोर्टान आनी तेका 7 days पुलीस कस्टडी दिल्लेली आहा. हे फर्दर इन्व्हेस्टिगेशन आमचे हे केसीन चालू आहा. ओके. सो रवी नायकाचो मेन रोल कितें आशिल्लो? रवी नायका वांगडा फर्स्ट इनिशियल तेचे रोल आसलो. फुडलें इन्व्हेस्टिगेशन चालू आहा. आतां तेचो कितें फुडें आनी फ्युचर रोल आनी कितें आहा तेजें जाल्यार तें आमी इन्व्हेस्टिगेशन करता सर. सो आतां मेरेन 2 जाण अरेस्ट. आतां मेरेन 2 जाण एक्यूज अरेस्ट केल्ले. सो आनी कोण आहा सर इनिशियल? एज पर CCTV फुटेज आमी व्हेरीफाय करता आनी कितें आहा जाल्यार पूण मेन हे दोनूच एक्यूज जातले. सो दोनांकूय आमी अरेस्ट करतले. काही दिसा पयलीं म्हटल्यार शुक्रारा सांजेच्या टायमार म्हटल्यार 5 ते 6च्या भितर नाशनला जे गणपतीचें देवूळ आसा थंयसर रोड रेस जालो. हो रोड रेस जालो ह्या हेतून एसॉल्ट जाल्लो आसा, सुरयेन अटॅक जाल्लो आसा आनी जो सुरयेन अटॅक जालो जो विक्टीम भुरगो आसा तो 25 वर्साचो तरणाटो हेचें नांव जावन आसा मंथन आगरवाडेकर म्हणून. हो रावपी थिवी ह्या गांवचो. हेचेर हो एसॉल्ट जाल्लो आसा. ह्या हेतून तो सिरियसली इंजर्ड जालो. इंजर्ड जाल्या उपरांत तेका म्हापसा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान उपचारा खातीर हाडलो आनी तेच्या उपरांत रिफर केलो डॉक्टरांनी तेका जीएमसीन तेचेर ट्रिटमेंट चालू आसली. तेच्या फाटीक 12 स्टिचीस सुद्दां पडलेले आसा. तेच्या उपरांत तेची ट्रिटमेंट जाली आनी तेका डिस्चार्ज सुद्दां दिलो. डिस्चार्ज दिल्या उपरांत जो विक्टीम भुरगो जो आसा मंथन आगरवाडेकर त्याच्या भावान रितसर म्हापसा पुलीस स्टेशनाचेर वचून कंप्लेन केली. कंप्लेनच्या आधाराचेर म्हापसा पुलिसांनी FIR रजिस्टर्ड केली आनी हेंचो तपास सद्याक हेचेर चालूच आसलो. अखेरेक म्हापसा पुलिसांक बऱ्या तरेन यश मेळवलें आनी जो एसॉल्ट केला पळय जो एक्यूज तेका तेंच्यांनी अरेस्ट करून आपल्या ताब्यात दवरलो. हो 28 वर्साचो भुरगो तेचें नांव जावन आसा सूरज कसबे म्हणून. हेका तेंच्यांनी अरेस्ट करून आपल्या ताब्यात दवरलो. तेचें मेडिकल एक्झामिनेशन जालें आनी तेका दुसऱ्या दिसा म्हापसा GMFC कोर्टान प्रोड्यूस केल्या उपरांत कोर्टाक कडसून 6 दिसाची पुलीस कस्टडी त्या एक्युजाक सद्याक सुनावलेली आसा. हो एक्यूज सद्याक म्हापसा पुलिसांच्या कस्टडीन आसा. तेच्या उपरांत एक CCTV फुटेज आमच्या मेरेन पावली आनी त्या CCTV फुटेजीचेर क्लियर दिसता की त्या दिसा नाशनला ह्या गांवांत कितें जाल्लें पळय थंय जे कितें ते रस्त्याचेर जे रोड रेस जालो हे सगळें कितें आसा पळय ते त्या CCTV फुटेजीन कॅप्चर जाल्लें आसा. दिसता त्या CCTV फुटेजीन जेन्ना विक्टीम भुरग्या वांगडा ऑपोजीट कोण झगडटालो तो सुद्दां दिसता. तो एक्यूज जो आसा त्याने पयलीं थापाट मारले. ह्या हेचेर तेंचे हातापाई जाले आनी त्याच्या उपरांत जो सूरज कसबे आसा तो फाटसून येता आनी सुरयेन तेचेर अटॅक करता. सो जो विक्टीम आसा पळय मंथन आगरवाडेकर त्याचो भाव व तेची रिलेटीव व तेचे फ्रेंड्स सगळे ते म्हापसा पुलीस स्टेशनाचेर तेंच्यांनी गाठले आनी म्हापसा पुलीस स्टेशना वयले PI नवीन देसाय हेंकां तेंच्यांनी रिक्वेस्ट केली आनी डिमांड तेंच्यांनी आपलो मांडलो की जो मेन एक्यूज जो आसलो पळय जेका लागून ही झगडी जाल्या तेका अरेस्ट करून बेगिनात बेगिना तेंच्यांनी आपल्या ताब्यात दवरचो अशी तेंची मागणी आसली. अखेरेक म्हापसा पुलिसांचो तपास चालूच आसलो आनी अखेरेक काल सांजेच्या टायमार आमकां अशी इन्फॉर्मेशन मेवली की जो मेन एक्यूज आसा जेका लागून ही सगळी झगडी जाल्या तेका तेंच्यांनी अरेस्ट करून आपल्या ताब्यात दवरलो. हो रावपी मोयड्या ह्या गांवचो. तेचें नांव जावन आसा रवी नायक म्हणून अशें तेचें नांव आसा. तेका तेंच्यांनी अरेस्ट करून आपल्या ताब्यात दवरलो. तेचें मेडिकल एक्झामिनेशन जालें काल आनी आयज तेका म्हापसा GMFC कोर्टान प्रोड्यूस केल्या उपरांत जो मेन एक्यूज आसा रवी नायक हेका कोर्टा कडसून 7 दिसाची पुलीस कस्टडी सद्याक सुनावलेली आसा. हो एक्यूज सद्याक म्हापसा पुलिसांच्या ताब्यात आसा. सो जितली इन्फॉर्मेशन आनी आमकां जो नाशनला ह्या गांवांत जो रोड जालो आनी ह्या हेतून म्हापसा पुलिसांनी मेन 2 एक्युजाक अरेस्ट करून आपल्या ताब्यात दवरले हेच्या बद्दल जितली इन्फॉर्मेशन आनी आमकां फुडें मेळत रावतली तितली इन्फॉर्मेशन आनी अपडेट जी आसा आमी सदांच तुमच्या समोर पावयत रावतले. पळयत राव तुमी इन गोवा खातीर. हांव साई प्रसाद कुबडे म्हापशेच्यान.